कोण धीरज गेला हां हो पळय आमी पयलूच आमी सांगलां की आमी जेन्ना पर्यंत आमकां न्याय मेळना तेन्ना पर्यंत रावतले आनी सकाळीं जें जालां आमी सकाळीं सांगलेलें की जे पुलीस ऑफिसरांनी ह्या हितून इन्वॉल्व आसा ज्या पुलीस ऑफिसरांनी आमच्या लोकांक हात घातलो विथावट एनी परमिशन तेंचे कडेन कांयच परमिशन नासली कांयच खंयचीच ऑर्डर नासली जेन्ना तांकां विचारलें जेन्ना सकयल हाडून तेन्ना विचारलें तेन्ना ते सांगपाक लागले की आमकां ओरल कोणान तरी सांगलां म्हणटा कोणान सांगलां ते पासून सांगपाक रेडी नासले सो ह्या बेजिसाचेर कशें हाडला तांकां खबर पण आमचो तो डिमांड आसा की हे जे जितले पुलीस ऑफिसर आसा तांकां सस्पेंड करचे जे हांच्यांनी आमचेर हात घातलेलो आसा ज्या लोकांक हाडल्या तेंच्यांनी वयरसून सकयल जोरून हाडल्या ह्या सगल्यांक सस्पेंड करचे आनी दुसरो जो डिमांड आसा तो आमचो 39A आसा 39A जो आसा ते स्क्रॅप करचे जेन्ना पर्यंत हें जायना तेन्ना पर्यंत आमी हांगा बसतले आमी परत सांगता की एवरी टायम लोकांक तुमी रस्त्यार हाडटा आमी TCP डिपार्टमेंटान सगळे गांवचे लोक जे आसा एकूच रिक्वेस्ट घेवन गेल्ले की ह्या 39A अंतर्गत जितले तुमी लँड यूज चेंज हाडलेले आसा तांकां अप्रोच दिल्ली आसा की तुमी भायर मारची पण आमकां काल रात पर्यंत कांयच मेळूंक ना आनी आयज दुसरी रात जाली आयज दुसरे रातीय आमकां कांयच मेळना सो आमी एकूच डिसिजन घेतला जेन्ना पर्यंत आमचे डिमांड हे फुलफील करना तेन्ना पर्यंत आमी हांगा उपोशणाक बसतले आनी हो पिसफूल जो प्रोटेस्ट आसा जो पिसफूल जो हंगर स्ट्रायक आसा हें करून जर डेमोक्रेसीन आमकां रायट दिल्लो आसा हे सगल्यांक हांव अपील करता की हो रायट आमी यूज करुया आनी फाल्यांचो जो दीस आसा फाल्यां आयतार आसा हांव सगळे गोंयकारां कडेन मागता की तुमी सगळे एकजूटपणान हांगा येवचे ह्या आझाद मैदानाचेर येवचे आयज आमचे ऑपोजिशनाचे आमदार येयल्ले आसा LOP आसा हांगा बेंजी आसा क्रूज आसा एडवोकेट कार्लोस आसा आमचो पार्टी प्रेसिडेंट आनी बाकीचे खूब जाण विजीट करून मेळोन गेले एडवोकेट नॉर्मा मॅडम जी आसा ती येवन गेली आमचो डॉक्टर क्लाउड सर जो आसा तो येवन गेलो आमकां मेळोन गेलो आनी तशे कितलेशे जाण वेल विशर्स एक्टिविस्ट सोशल वर्कर्स 70चे लोक आमकां हांगा येवन मेळोन गेले की ते सांगपाक लागले की ह्या मुमेंटान आमी तुमच्या कडेन आसा आमचेरूय अन्याय 70रीन तेणें केल्लो आसा हेय थंय हांगा आमकां येवन मेळोन गेले सो आमचे परत एकदां ह्या सरकाराक आव्हान आसा मात सरकारान म्हाका खरेंच दूख दिसता परत निर्लज कशें म्हणल्यार लज नासलेले कशें फोन मार हांकां सांगचें पडटा हांव आतां हांगा डिक्लेअर करता हांव आतां आनीक फोन मारपाचो ना फोन मारून म्हाका बेजार येयलो लज कशी कालच्यान हांव फोन मारता CMाक मारता TCP मिनिस्टराक मारता कलेक्टराक मारता CTPक मारता हांवें फोन मारीत रावपाचें हांकां हे लोक दिसना हांव तरी दिसना सोड लोक तरी दिसना तुमकां हे जे लोक जमले हांगा तुमी हांगा दादागिरीची भाशा उलयता आनी मुखेलमंत्री जो आयज चीफ मिनिस्टर गोंयचो आसा तेणें खरें म्हटल्यार आमकां एक एश्युरन्स जावं कितें तरी उलोवपाक जाय आसलें भासाभास तरी करपाक जाय आसलें बाबा कितें आसा तुमचें कशें आसा हें तरी विचारपाक जाय आसलें आजून पर्यंत कोणाचोच आमकां फोन येवंक ना तो कोणूय हांगा सरकाराच्या द्वारे कोण विजीट करपाक येवना आतां थंय तरी मामलेदार आसलो हांगा मामलेदारूय येना कोणाक काय पडलेलें ना ते जिते आसूं मरो अशें तेंच्यांनी सोदलां आनी मेल्यार तांकां आनीक बरें जातलें हेंय चिंतलां आसतलें मनाच्या मनान सो आमी ठरयलां की जेन्ना पर्यंत हे फाटी घेयना तेन्ना पर्यंत आमी हांगा आसा आनी जे ऑफिसरांनी आमचेर हात घातलेलो आसा हांवें स्पिकराकूय रिटर्न जे लेटर आसा ते दिल्लें आसा गव्हर्नराकूय रिटर्न लेटर दिल्लें आसा हांव गव्हर्नरा कडेन मागता की तेंच्यांनी हितून भितूर सरचें पळोवचें हें चल्लां कितें तें आयज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक पासून ते ड्रॅग करता भायर मारता लोकांक ते ड्रॅग करता भायर मारता हे गोंयांत सद्याक हुकुमशाहीचो सरकार जो चल्ला हेजेर गव्हर्नरान आपलो रिपोर्ट जो आसा तो प्रेजिडेंटाक धाडपाक जाय जशें
एक्चुअली नॉर्म आसा एक्चुअली ते धाडटा हें कितें गोंयांत चलना कशें मिनिस्टर कसो मुखेलमंत्री मिसयूज ऑफ पावर करता हें सगळें धाडा वयर आनी आमी वाट पळयतले की कितें तरी आमकां येतलें म्हणून फाल्यां सकाळच्या 10 हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की सकाळच्या 10 तुमी हांगा उपस्थित येवचे आमकां दाखोवंक जाय की गोंयकार आमी एकटे आसा एकजूट आसा म्हणून ही लढाई फक्त आमची न्हू ही लढाई प्रत्येक गोंयकाराची आसा आयज समज आमी गोंयकार उठना जाल्यार फुडली पिळगेक आमकांच आन्सर दिवचो पडटलो फुडले पिळगेक आमकांच कोण घेवन पळोवचें पडटलें ते आमकां उतरां दितले सो परत एकदां मागता की फाल्यां 10 सुमार ह्या आझाद मैदानाचेर येवचे आनी हांकां दाखोवया की गोंयकार आजून पर्यंत एकटे आसा युनायटेड आसा आनी गोंयकार जिते आसा देव बरें हय आतां आजून पर्यंत तरी कोण येवंक ना आज हांवें पयलीं डिक्लेअर केला जेन्ना पर्यंत आमचे डिमांड्स क्लियर जायना तेन्ना पर्यंत हांव ह्या आझाद मैदानार रावतलो उपोशणार रावतलो जें आमी पयलूच तुमकां कळिल्लें आसा आनी एक क्लियर कट आमचो डिमांड क्लियर कट आसा त्या डिमांडांच्या बाबतींत तेंच्यांनी आजून पर्यंत कांय उलोवंक ना काल तेंच्यांनी एक फायल मुवमेंट केली ती फायलीचो हांव नकळो कितें जालें तें पण एक उतर तरी आसता उतरान तरी उलोवप आसता आमी गोंयकार कितलें जालें जाल्यार हें उलोवंक जाय उलोवपाचें पासून तांकां पडलेलें ना म्हटल्यार आयज कसलो फियर तेंचे तकलेन येयल्लो आसा कोण तेंचे तकलेर बसलेलो आसा हें तांकां तुमी विचारना इनसेन्सिटीव जालें सर पळय तें म्हाका दिसता गोंयच्या लोकांक चड खबर आसतलें गोंयचो लोक पळयता आयज कितें चल्लां तें बाकीचे जे MLAs तुमकां सपोर्ट करता तेय आसतले हय हें म्हाका दिसता आमचो LOP आसा मागीर वेंजी आसा क्रूज आसा आनी आमचो कार्लोस सर्वे आसा विजय दिसना हां विजय दिसना आतां तें म्हाका हांव खबर ना कितें जालें तें युनायटेड अपोजिशन म्हणून तुमी असेंब्लीन झगडटा म्हणटात तर तो मेंबर तुमचो युनायटेड अपोजिशन पळय कितें आहा सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींचे रिप्रेझेंटेटीव हांगा येवन गेला इवन गोवा फॉरवर्डाचे ऑफिस बेरर जे आसले ते हांगा येवन गेल्ले आसा सो हांगा आमी प्लीज पॉलिटिक्स डिस्कस करची न्हू हांगा युनायटेड जावन आमकां ही फायट करपाक जाय सो कोणाच्याच मोदी तकलेन कसलेंच कन्फ्युजन जावचें न्हू आमच्याय तोंडांतल्यान रॉंग उतरां येवची न्हू सो प्लीज हे क्वेश्चन आहा ते एवॉयड करया आनी लेट्स फोकस ऑन दीस डिमांड्स जे आमचे डिमांड आहा ते सस्पेन्शन्स आनी जे तेंच्यांनी विरेशन बीन लेटर केला 39A जे कितें स्क्रॅप करपाक जाय तेंचे जे नो कितें कितले प्रोजेक्ट हे आहा ते स्क्रॅप जावपाक जाय म्हणून डिमांड आहा तेजेरूच स्टीक रावया सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचे आम आदमी पार्टीचो MLA वेंजी म्हाका सकाळच्यान आहा तो तेजे मागीर हे प्रेजिडंट बीन आसा वाल्मिकी बीन सगळे येवन गेला आयज युरी तर सकाळच्यानूच वांगडा आसा आमच्या मागीर आतां क्रूज बाबू येयल्लो आसा कार्लोस सर्वे येयल्लो आसा विजयाचे जे ऑफिस बेरर आहा ते येयल्ले आसा सो जे ऑपोजिशन 7 जाण आमदार आहा तेंचे सगळे पॉलिटिकल पार्टीचे रिप्रेझेंटेटीव हांगा कंटिन्युअस येत आसा फाल्यां येतले हांव सगळ्यांक तेंच्या कडेन मागता की फाल्यां तेंचे जे सपोर्टर्स आसतले वेल विशर्स आसतले वोटर्स आसतले तेंकांय तेंच्यांनी अपील करचें फाल्यां सकाळी 10 सुमार हांगा हाडपाचें आनी तेंच्यांनी सकाळी 10 सुमार हांगा हजर रावचें कित्याक एक व्हडलें डिसिजन मेजर डिसिजन हांगा सगळे जाण मेळोन आमी कलेक्टीव रावन वांगडा रावन फाल्यां घेवपाक जाय कित्याक आमी हांगा एज एक इंडिविज्युअल पार्टी हांगा कसलें डिसिजन घेवपाक ना आनी आमकां घेवपाचें ना कित्याक ही फायट फक्त आरजीची ना जाल्यार फक्त एका पाळे शिरगांव गांवाची ना ही फायट सगळ्यांची आसा आनी सगळे पॉलिटिकल पार्टीचे ऑपोजिशन आहा ते आमकां वांगडा जाय आनी ते आजून मेरेन वांगडा आसा आनी म्हाका दिसता फुडें आसतले देव बरें करूं हें बॅटल आतां 7 आंध्रेचे पुरतें उरलां वो आख्खे ना ते गोंयचें पावतले गोंयभर 39 हे चालूच आसा पूण एक सानंद्रेचें बॅटल एक ल्हान बॅटल करून आमकां जिखून फुडें वचपाक जाय आनी हांगा जी युनिटी आयज दिसता ती युनिटी जर अशीच उरली आनी देवा कडेन मागता ती उरची म्हणून ती उरली जाल्यार हे 39 हे टोटल स्क्रॅप करपाक टायम लागपाचो ना कित्याक आतां असेंब्ली आसा असेंब्ली परते 39 हेचेर बिलां येतली रेजोल्युशनां येतली डिबेट जातले क्वेश्चन येतले सगळें जावपाचें आसा 15 दिसाची असेंब्ली आनी तेतून म्हाका दिसता जे ऑपोजिशन आसा ते 100% ह्या सरकाराक 39 जे हे आसा हे स्क्रॅप करपाक असेंब्लीन तरी 100% लायतले सद्या जे प्रोजेक्ट आसा जे डिमांड केला ते स्क्रॅप करून पयलीं आमी घेवया कित्याक आमकां आमच्या आमदाराचो जीव इम्पॉर्टंट आसा आमदार आनी आमचो तुषार गांवचे दोगूय जाण जे हांगा स्ट्रायकाचेर बसलेले आहा तेंचो जीव आमकां लागूनच न्हू तर गोंयांक लागून तेंच्या फॅमिलीक लागून सगळ्यांक इम्पॉर्टंट आहा सो हे 2 डिमांड सरकारान आयकपाचे आनी जे कितें आसा सद्या हे मॅटर हे क्लोज करपाचें आनी फुडलें कितें आहा ते असेंब्लीन जे ऑपोजिशन लिडर्स आसा ते आजून तुमी जाणा हे 7 जाण आसले तरी कशें हे 33 जाणांक घाम काडटा ते तांकां असेंब्ली पासून दिसान दीस कमी करीत रावची पडटा आनी आमी आयकलां की फुडली मान्सून सेशन ते घेवपाचेंय ना म्हणून 2-3 दिसांनूच काबार करपाचें म्हणून सो लेट्स वेट आतां कितें आहा ते सद्या हेचेर फोकस करून फाल्यां लोकांक ह्या कडेन इतलेंच मागता की तुमी तुमच्या सायडींच्यान
आमकां जी आयज ह्या प्रोटेस्टाक जे तुमी कवरेज दिता ती कवरेज अशीच तुमी दाखोवची चालू दवरची, कित्याक हो इम्पॉर्टंट मुद्दो आसा आनी लोकां मेरेन जी मेसेज विदेशान दिल्या की सकाळी फाल्यां 10 सुमार सगळ्यांनी हजर रावचें म्हणून ती लोकां कडेन पावोवची आनी लोकांक तुमी अपील करचें की लोकांनी हांगा जमचें म्हणून, कित्याक हे फक्त आमच्याच अस्तित्वाची न्हू तर तुमच्या अस्तित्वाची लढाई आसा. देव बरें करूं. एक कितें आहा, आज जे बाब विरेशान सांगिल्ले भाशेन जेन्ना एक सायडीन हो सरकार प्रोग्राम कोता, सरकार तुमच्या दारी करून 10-12 कोटी रुपया मोडटा. आज लोक जेन्ना रस्त्यार आसा, लोक जेन्ना भायर सरलेले आसा, जेन्ना बायलो सिनियर सिटीजन हिंगा जेन्ना एकठांय जालेले आसा, हें कर्तव्य जाता मुखेलमंत्रीचें, कन्सर्न मनशा जो मंत्री आहा तेजे, की तेमी हिंगा येवन एक डायलॉग सुरवात करपाक जाय. तांकां फकत सरकार तुमच्या दारी असले प्रोग्राम करून कोट्यांनी रुपया मोडून आज फकाणां करपाक एक म्हाका तेंगेलो एक अजेंडा जाल्लो आसा, फकत अटेन्शन डायवर्ट करपाक. मुखेलमंत्रीचे कर्तव्य जाता, हो मंत्रीचे जे TCP मंत्रीचे कर्तव्य जाता एक डायलॉग इनिशिएट करपाक. हिंगा जे लोक सकाळच्यान जे प्रोटेस्ट करता, कालच्यान जे प्रोटेस्ट करता, तेजेर कोणूच उलयना. इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी. हिंगा लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन जालें जाल्यार कोण जिम्मेदार. आनीक जेन्ना हांव एक अपील करता एज लिडर ऑफ ऑपोजिशन, आमचे डिफरन्सीस जरी तर आहाय सोडून दिया. हिंगा कोण पक्ष म्हणून बसोन ना, हिंगा सगळे एक गोंयकार आनी सगळे NGO एक्टिविस्ट, दुसरे ऑर्गनायझेशन जे गोंयच पासत आज झगडटा, जे गोंयच पासत लोकांक एक मेसेज दिता, तेमी सगळ्यांनी मोबिलायज करपाक जाय. फाल्यांच्या दिसाक आमी आमदारांनी मोबिलायज करपाक जाय. आनीक 10 जे विरेश बोरकरान जो उलो मारलेलो आसा, कित्याक ही इज ऑन एन इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक. एंड दिस द पीपल ऑफ गोवा नीड टू अंडरस्टँड की टुडे वेन it is the responsibility of MLAs to put bills in the assembly. If we lose Viresh, if we lose other people who have some love for Goa, where are we heading? ही दादागिरी, ही हुकुमशाही बंद करपाक या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या विरुद्ध, या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या पॉलिसी विरुद्ध सगळे गोंयकार एकठांय जावपाक जाय. तर जे मागणे बाब विरेशान सांगला ते आमी फुडें व्हरपाक, सक्सेसफूल करपाक आनी ह्या सरकाराक दाखोवन दिवपाक की पिपल्स पावर इज सुप्रीम. हांकां आज तकल्यार माला पावर. जे 2012 जे पट तेमी आश्वासनां दिल्ले परिवर्तनाच्या नांवान, हे परिवर्तन काय कितें, हेजेर म्हाका दिसता लक्ष ह्या सरकारान घालपाक जाय, गव्हर्नरान घालपाक जाय, स्पिकरान घालपाक जाय. आनी जरी तर हिंगा लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन मुखार जालें जाल्यार जबाबदार सरकार, एक सायडी सरकार तुमच्या दारी, हो प्रोग्राम तांकां पळा भारी. कित्याक आज जेन्ना सरकार हाचें कर्तव्य जाता, ही इज एन इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, इट इज अ ड्युटी टू सेंड टू सी ही इज बीन मॅन हँडल्ड. आनी ते सस्पेन्शन म्हणटाय ते मेन, जे मनीस इन्वॉल्व आहाय तांकां सस्पेंड करपाक आनीक 39 रद्द करपाक, हे डिमांड जे बाब विरेशान मांडलेले आसा ते फाल्यांच्या दिसाक लोकांकूय आमी सगळे अपील करता की एकठांय जावन ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या विरुद्ध आमी मुखार सरपाक. दुसरे ट्वीट केला की हे असेंब्लीन इश्यू सॉल्व करपाचे. जंय असेंब्लीन जेन्ना कायदे काडटा, वी हॅड गॉन, आय थिंक 6 MLAs हॅड गॉन अगेन्स्ट द सेक्शन. वेन्झी वॉज ऑल्सो लिफ्टेड एट दॅट टायम. सो दे डू नॉट अलाव अस टू टॉक. आनी असेंब्ली हिंगा जाची, 6 तारखेक बरो हिंगा जाची. मुखेलमंत्री लागीं मागता, थोडे म्हणटे 5000 लोकां हाडटाय म्हणून. हाडय, हिंगा डिबेट करया. होच डिबेट जावो, कित्याक हिंगा क्रांती जाल्ली, आझाद मैदानाकूच क्रांती जाल्ली आनी हिंगा उलोवन असेंब्ली फुडें हे सेक्शन रद्द जावपाक जाय. नाल्यार असेंब्लीनी आमी रक्कस क्रिएट करतले. TCP मंत्र्यान म्हणलां ते लोक कितें काय म्हणून आपूण 45,000 70चे लोक पणजे आमी सगळे गोंयकारा मदें पेटूय नाका. हे मंत्रीकूय आमी सांगपाक सोदता, गोंयकार शाणे आसा. डोंट टेक पीपल फॉर ग्रांटेड. वी आर फायटींग हियर फॉर द फ्युचर ऑफ गोवा.
We are not here for the destruction of Goa, and I don't think so that anyone will come forward to destroy Goa. Then they are not Goans. प्रश्न असो जाता आमचे मध्ये भेदभाव करिनाका. फरज हिंगा ऑपोजिशन रुलिंग म्हणना आमी रुलिंगाचे आमदारांक सांगला ये बसाय आमचे बराबर सगळे हांकां आमी सांगता टुडे इज देर इज अ नीड टू चेंज द वे दिस डिक्टेटोरियल बीजेपी इज फंक्शनिंग. हांकां जरी तर हे आज जरी तर लोक उठपाना जाल्यार म्हाका दिसता मुखार जे मेस जातले क्रायम जातले MLA मर्डर कोतले हे सरकाराचेर कोणाकूच म्हाका दिसता विश्वास. युरिबाब आमदार विरेश बोरकाराक मॅन हँडल केलो त्याच बरोबर ST समाजाचे लोक आशिल्ले ते एट्रॉसिटी एक्ट ह्या पुलिसांक लागना काय म्हणटात. 100%. So who did he have any orders for it? Magistrate ashillo. Magistrate is saying done verbally. What law and order situation was created there? He was just sitting down there. What did he do wrong? What was his mistake? Was it not his right as an MLA to protect the right of his citizens, of his voters? What was wrong in this? किते कायदो बंद केलेलो आसा रे? Police, as I've said, are become puppets today. गोंयान law and order ना, गोंयान फक्त land and order हे चेंज केलेलो आसा. मिशन हे सरकाराचो आणि ह्या कॅबिनेटाचो आख्खे BJPच्या सरकाराचो फक्त मिशन टोटल कमिशन. आनी एक सांगपाक सोदता लास्ट आता जो तो सांगता एसेंब्लीन हे डिस्कस करपाक जाय. आता आमी जेन्ना एसेंब्लीन हे घालतले पळय तेन्ना तो कित्याक म्हणटले हे सबज्युडिस मॅटर आसा 39A ही सबज्युडिस मॅटर म्हणटले आनी ते भायर मारतले. सो गेले ते एसेंब्लीन सेम हे रिड आउट स्पिकरान केल्ले की सबज्युडिस मॅटर आसा नाल्यार तुमकां डिस्कस करपाक मेळची ना म्हणून. सो इट इज क्लियर ताका ते डिस्कसूच करपाक नाका. ताका आपणाक जाय तशी मनमानी करपाक जाय. हे ताका लागून ते असले स्टेटमेंट करता. ताका दिसता की आमी पिशे. सो हे लोकांनी चिंतूंक जाय कितें हे कसले स्टेटमेंट करता आनी कित्याक लागून करता हो. सबज्युडिस आसा ते कानवचना कशी जाता कशें तेच सांगता जाता की आपणाक जाय पळय तेन्ना ते सगळे चलता. आनी आमी समज सबज्युडिसाचेर कितें उलयता म्हणल्यार जे इश्यूज जे आसा रिलेटींग टू विलेज रिलेटींग टू गोवा जेन्ना आमी उलयता तेन्ना आमकां रायट दिना उलोवपाक. 17/2च्या टायमारूय सेम जालें आनी आतां 39A टायमारूय सेम चालू आसा. सबज्युडिस आसा जाल्यार चीफ जस्टीस रिटायर्ड चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया जो देशाचो सर्वात व्हडलो हायकोर्ट अलाहाबाद ताजो चीफ जस्टीस जे बील दिता ते कितें तरी कायद्याक धरून आसतले न्ही ते. पळय डेफिनेटली आमी जे म्हणटा सबज्युडिस म्हटल्यार कितें जेन्ना आमी डिस्कशनाक घालतले कितें उलोवंक सोदतले तो म्हणटलो आपूण सबज्युडिसचे मॅटर आसा म्हणून. आमी बील घालतले ते इंट्रोड्यूस जातले ते जावची ना ते सरकारा कडेन आसा. हेच्या पयलीं आमी हांवें तरी 3 बिलां घातलेलीं आसा. 3य बिलां म्हाजी इंट्रोड्यूस जावना. एक आहलें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील, एक आहलें द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील आनी लास्ट आहलें ते द गोवा वॉटर कन्जर्वेशन बील. ही 3य बिलां हांवें घातलेलीं. मात एकूय बील तेंच्यांनी इंट्रोड्यूस करून दिवंक ना. लॉ डिपार्टमेंटान रेटिंगाक दिला म्हटलें तेजे नंतर आमी मागलें मात लॉ डिपार्टमेंटान केन्नाच वेटींग करूंक ना. सो अशी जी नालायकपण आसा ही आयज चलता. सो आपणाक BJPक जाय तशें ते आपणाची जे राज्य आसा हें चलयता.